कीर्तन 145, Psalm 145. सर्वेस्परीची व्हडवीक आनी ताचें बरेंपण. देवा म्हज्या राया, हांव तुका वाकनतां, तुज्या नांवांची स्तुती करतां सदांकाल आनी ससनाक. दिसान दीस हांव तुजी स्तुती करतां, तुजें नांव हांव वाकनतां सदांकाल आनी ससनाक. सर्वेस्पर वर्तो स्तुती ताका फावो, ताची व्हडवीक आटापूंक नजो. संतत संततीक परगडता तुज्या कृत्यांची व्हडवीक आनी तुज्या विस्मीत करण्याचें करता वर्णन. तुजी किर्ती तुज्या महिमेचो परजळ, तुज्या असर्यांचो करता हांव नियाळ. ती वर्णितली तुज्या भिरांकूळ कृत्यांची पदवी आनी हांव परगडतलो तुजी व्हडवीक. ती करतली उगडास तुज्या अपरिमीत बरेपणाचो आनी उल्हासान गायतली स्तुती तुज्या नितीवंतपणाची. सर्वेस्पर दयाळ आनी काकुळदार, रागार जावंक सवकास, माया मोगान भरलेलो. सर्वेस्पर सगळ्यांक उदार, सगळ्या ताज्या रचनाचेर आसा ताजी दया. सर्वेस्परा, सगळ्यो तुज्यो रचना तुका अर्गां दिवं, तुजे भक्त तुजी स्तुती करूं. तुजे राजवटकेची महिमा ते वर्णू, तुजी पदवी ते परगट करूं. अशें सगळ्या मनशांक कळीत जातली तुजी वर्ती कृत्यां आनी तुजे राजवटकेची परजळीत महिमा. तुजी राजवटकी ससनाची राजवटकी, तुजी राजपदवी सर्व संतती पर्यान. सर्वेस्पर आपल्या उतरांक विश्वासी, आपल्या सगळ्या करण्यांनी तो मोगाळ. पोडतेल्यांक सर्वेस्पर आदार दिता, बागवून गेल्ल्यांक तो नीट उबी करता. समेस्तांचे दोळे बरवशान तुजेर लायलेले आसात, सगळ्यांक तूं फावो त्या वेळार जेवंक खावंक दिवन पोसताय. तुजो हात तूं उक्तो करताय आनी सगळ्या प्राणयांची आशा भागयताय. आपल्या सगळ्या वाटांनी सर्वेस्पर नितीवंत, आपल्या सगळ्या करण्यांनी तो दयाळ. आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक, काळजन तावन ताका उलो मारतल्यांक सर्वेस्पर सदांच लागीं आसा. आपणाक भियोवन चलतल्यांची इच्छा तो पूर्ण करता, तांची बोब आयकता आनी तांकां निवारता. आपलो मोग करतल्यांक सर्वेस्पर राखता, पूण सगळ्या नश्ट्यांचो तो नाश करता. म्हजें तोंड सर्वेस्पराची स्तुती करूं, सगळ्यो रचना ताच्या पवित्र नांवांची स्तुती करूं ससनाच्या ससनाक.